Akebaj Sarpanch Siddesh Bhagat has demanded that the pension paid to the MLAs be stopped and the honourable paid to Panchas and Sarpanch be hiked. He has also and his own justification for these demands. He also wants one assistant engineer of PWD to be recruited in his every constituency. Siddesh said that the honourable paid to the Sarpanchas and Panchas is very low and it should be increased to the decent level, while pointing out the MLAs raise their salaries. And see what justification he gives for his demand to support the pensions of the MLAs. आणि जे मानधन आमी घेता तशें मानधन आमदार आनी मंत्री घेता, पूण पळोवपाक गेल्यार आमच्या दानाक मान ना पूण तेंच्या दानाक मान आसा असो जाला. ते आपले मदीं उलोवन आपलो मानधन वाडयता ते ना म्हळ्यार 1.5 लाखाच्या वयर आसा आनी आमकां पळोवपाक गेल्यार पेमेंट 4,000 आनी ते उलयतना सांगता इनक्रीज ऑफ पर्संटेज वायज इन्क्रिमेंट सांगनात कितले 2,000 वाडयतले कितें वाडयतले 50% वाडयतले म्हणटा. सो 4,000चे 50% म्हणल्यार 2,000 6,000. सो मानधन 6,000 आसून लोकल बॉडी सगळ्यांकी चड काम करता, लोकांचो अप्रोच लोकल बॉडी कडेन चड आसता. त्या कारणां खातीर एमी मानधन आसा तो एटलिस्ट मान दवरपा सारको दवरपाची गरज आसा. म्हाजो डिमांड सरकारा कडेन आसा तो एक तर पेमेंट करता जाल्यार तुमी सरपंचाचो 12,000, डेप्युटीचो 10 आनी पंचाचो 8,000 कडेन पावपाय. म्हाका दिसता 14 फायनान्साचें जे हें आसा रुटीन आसा तेका टायम बाउंड दिवपा जाय आनी जाता जाल्यार एई बेगींतले बेगीन हायर करून एक कॉन्स्टिट्युएन्सीक एक एई दिवपाची गरज आसा. कित्याक काय म्हणल्यार जेन्ना जेईचो नंबर कमी आसा आनी एई नाच तेन्ना आमकां खूब त्रास जाता फायली मुखार वचोन फाटीं परत येवपाक आनी लोकांचो फेथ जो लोकल बॉडीचेर आसा तो वचपाक नाका. म्हणून आमचे पंचायत मिनिस्टरान कितें तरी इनिशिएटीव घेवपाची गरज आसा. आनी म्हाका दुसरी इम्पॉर्टंट गजाल म्हणटा ती तेंचें पेन्शन बंद जावपाची गजाल आसा. हें आमी मुखार मांडटलेच कित्याक MLAक आनी मिनिस्टराचो पेन्शन बंद जावपा जाय. कित्याक काय म्हणल्यार तेंचोय मानधन तो आनी मानधनाक पेन्शनाची गरज ना अशें जाल्यार म्हाका दिसता खंयचोय आमदार इतलो गरीब ना. Our reporter Sandeep Tuekar in Margao.